आमी देवभूमी मानणारी अशी आमी सांगे मतदारसंघाक वाठाराक जर पळयत जाल्यार कुर्डी गांव आसा आनी हो कुर्डी गांव जवळ जवळ 40 वर्सां पयलीं हांगा सालावलीचे डॅम येता हेचे खातीर हांगा 7-8 गांव जे आसा ते स्थलांतरीत केले आनी ते वाडे आनी वालकिनी अशे 2 प्रभाग नेमले आनी सरकारान त्या वेळार दोनी गांवांनी हांगा नवीन कॉलनी स्थापन केले आनी ह्या लोकांक थंय व्हेल्या. तेज नंतर आतां इतिहास असो आसा की हांगा देव सोमेश्वर जो आसा तो जागृत देव आसा हेजी सुद्दां स्थलांतर केले हांगा तेका शिरवय केपें भागाक व्हेलो. पूण त्या मानान जर पळयत जाल्यार देवाचें अस्तित्व जें आसा तें आयज पर्यंत कुर्डी गांवांत आसा. कारण देवान तेन्ना सांगलें प्रसाद घेत तेन्ना किंवा लोकांक तेन्ना हें केलें प्रसादाक सांगलें की आपूण आपलो कुर्डी गांव सोडून वचपाना आनी तेजे खातीर वर्सा एकदां हांगा जत्रा जी आसा एक दिसाचें सेलेब्रेशन जें आसा तें केल्लें वयता. आतां गेल्ल्या वर्साचे तुलनेक जर पळयत जाल्यार गेल्ल्या वर्साक हांगा उदक भरोन आसलें आनीक देवूळ जो रोड आसा मेन रोड ती वाट खंय तरी बंद आसल्यान पोरवो जो उत्सव आसा तो साजरो करपाक मेळना. पूण अंदू जी देवाची कृपा म्हणपाची तशेंच आमी म्हणटात की हेजो कोपय म्हणूंक येता. कारण हो जो रस्तो आसा तो 2 म्हयने कंप्लिटली सुको नासलो आनीक लोकांक वचपाक जात्रेच्या दिसाक वचपाक हांगा मेळ्ळें. जवळ जवळ 20,000च्या वयर लोक जे आसा भावीक आसा ते गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतल्यान ह्या उत्सवाक येयले. आतां जे भावीक आसा तांकां जर दिसलें की आमी आतां परत वयतले डॅमाच्या सायडीच्यान कुर्डी गांवांक वयतले आनी सोमेश्वर दर्शन घेतलें जाल्यार त्या लोकांनी आयज ह्या कुर्डी गांवांक येवची न्हू. कारण आमी जो आसा तो कुर्डी गांवाचोच रोड आसा सोमेश्वराचोच कनेक्टेड वचपाचो रोड आसा आनी तुमी फाटल्यान जर पळयलें जाल्यार टोटल रोड हो आसा तो उदकान आतां भरलेलो आसा. म्हणजे हेजे नंतर आयज 2-3 दीस जाले रोड क्लोज आसल्यान हांगा भावीक आसले पर्यटक आसले ते मदले वाटेच्यान आतां घर बॅक टू पॅविलियन म्हणजे अशें परत वचपाक लागले आसा. लोकांनी इतलीच काळजी घेवची की हांगा 2 व्हिलर येता 2 व्हिलरांक मुद्दम ह्या उदकांतल्यान काडटा ही रिस्क घेवची न्हू. कारण हो जो एरिया जी आसा ती सबमर्ज एरिया आसा आनी हांगा कितें इन्सिडंट जर जालो जाल्यार हांगा कलंग म्हणटा देवाचे येतलो. तेका लागून लोकांनी जाता तितलें हांगा एवॉयड करचें की कुर्डी गांवांक येवपाचें. कारण रोड कंप्लीट बंद जाल्लो आसा आनीक जेन्ना तुमकां दर्शन घेवपाक जाय तें दर्शन सुद्दां तुमकां घेवपाक मेळचें ना. जर सायडीन जर पळय रोडाचे सायडीन अंदाज मेळटा तरी आसतना लोकांनी हांगा बोडी मारून दवरले आसा. अशे टायमार जर मात सुद्दां जर कंट्रोल किंवा ताबो जर गाडयेचो गेलो जाल्यार सकयल एक दरी म्हणटा आमी तशी दरयेक पडटले आनी आपले जिवाचे खंय तरी बरें वायट करून घेतले. तेका लागून जाता तितले लोकांनी कुर्डी गांवांक सोमेश्वरा देवस्थानाक येवची न्हू अशी देवस्थान कमिटीची सुद्दां मागणी आसा. हें निसर्गरम्य अशें सौंदर्य जें आसा तें आतां खंय तरी पाण्याच्या हितूंक भितर वचपाचें आसा. देवूळ जें आसा तें देवूळ सुद्दां आतां उदकाच्या पोंदाक वचपाचें आसा. पावस ना कुर्डी गांवांक किंवा बाजारांक जरी पावस ना तरी तें उदक जें आसा तें उदक अकस्मात वाडले कोतान हांगा जेन्ना तूं रिस्क जरी घेवन जर वचपाक गेलो देवळा कडेन जाल्यार अर्दवराक भितर ह्या उदकाची पातळी वाडटा आनी तेन्ना तूं हांगा खंय तरी अडोन उरपाक शकता. आनी अशें आपलें जिवन धोक्यान घालचें न्हू. आनी सोमेश्वराक येवपाचे टोटली म्हाका दिसता सगळे पर्यटकांनी किंवा भाविकांनी बंद करचें. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर, कुर्डी सांगे. The voice for Goy.